बिरेस्तारा सांगे वाठारांत कार चलोवपाचें प्रशिक्षण घेतना अचकीत झाड पडिल्लें एका बायलेक आगताक मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सांगेर पुलीस स्टेशना लागसार बालाजी ड्रायव्हींग स्कुला अंतर्गत अनिता फेर्नांडीस ही गाडी चलोवपाचें प्रशिक्षण घेताली. अचकीत झाड पडिल्ल्यान अनिता फेर्नांडीस हांकां जाग्यारूच मरण आयलें, तर गाडयेचें प्रशिक्षण दिवप्याक बरीच दुखापत जाल्ल्यान ताका हॉस्पिटलांत दाखल केल्लो.